सुरवातेक आमी गीत घेवया गिताचो अंक A10 पेज 5. A10 पेज 5. देवा मुखार उबो रावच्या आमची मोदल्या फावो कोणा फावो नासताना फुग्या मोगार देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासताना फुग्या मोगार देवान आमकां एकठांय केल्या ताचे उतर कानार पडो जाल्या जिवो कोणू चुरो कशांका जिवी गोच्या आयज देव आमचो उलयतलो कशांका जिवी गोच्या आयज देव आमचो उलयतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळ्या आसूं. तुमचे सवय आसूं. बाबा भयणानो, देवा मुखार उबो रावच्याक कोणाक फावो हें गीत आमी गायलां आनी अशें आदी कितलेय पावटी आमी मिसाचे बेटेचे सुरवेक हें गीत गायलां. आजचो सेवादोर आयच्या नोवेनाचो सेवादोर आमकां आमच्या खोऱ्या जिविताची भक्ती हाचेर लक्ष घालूंक नियाळ करूंक आनी खोऱ्या क्रिस्ती जिविताचे भक्तींतल्यान गोवाय जावंक उलो मारता. तरी बेटेक आमी तयार जावंक हे वेळार आमचेरूच आमी नदर घालून आमी कसलेय पातकांत आसां जाल्यार ओळखून घेवन सगळ्या आमच्या पातकांची दूख धरून बोगसणे मागूंक देवाचे काकलुतीक आमी बाराबोर उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. एपासत बागयोन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. आमचे दरेकल्याचें जिवीत आमचे दरेकल्याच्यो गरजो हे वेळार देवाच्या हातांत घालुया. आमच्या कुटुंबाचें आनी सगळ्यांच्या कुटुंबाचें जिवीत अदीक करून खोस्टवतेल्या कुटुंबाचें, आडकोळ्यांक सांपडलेल्या कुटुंबाचें, वायटान जियेतल्या कुटुंबाचें जिवीत देवाक उबारुया. सगळ्या काजाऱ्यांचें जोडप्यांचें जिवीत, अदीक करून दुस्पोट जालेल्या आनी दोशी जियेतल्यांचें जिवीत
बापाच्या हातान घालया. सगळ्या संवसारांतल्या गुरबीस ओस्तोऱ्यांक जे जिवीत तांच्या कुसव्यान आसलोल्या बाळांचें जिवीत देवाच्या हातान घालया. जायते भाशेच्यो पिडा आसात. जायते जाणां वेगवेगळे भाशेन पिडेंत आसात तांकां आनी किरीत भाशेन ही कोरोना व्हायरस पिडा लागलेल्यांक बापाच्या हातान देवाच्या हातान घालया. तशें सगळे पिडेवंतांची सेवा करतल्यां खातीर मागया. साबार भाशेन मनीस वायटान पातकान जियेता जेय पासत मागया. आयज वाडदीस समोरमतात तांचे पासत, तशेंच आयज आपल्या काजाराचो दीस पाळटात तांचेय पासत मागया. काकलूत सारा देवा, आमी बोसकोत भुरगीं तुजी. देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमच्यो सोबतायेन आमकां बोवळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबीत पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. पागयोत पावलून कोरीतकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बा भयणीनो, आत्मो सोगटाचो तान येता. देवाच्या पुर्यान मनशाचो गूट फकत मनशा भितर आसा तो आत्मो वळखता. तशेंच देवाचे गूट फकत देवाचो आत्मो वळखता. देवान आमकां दिल्ल्यान ती देणी जाणा सावूंक आमी देवा तांय येता. तो आत्मो घेतला सर्वेस्पराचो आत्मो न्हय. देखून मनशाचे झाडवायेक शिकयलोल्या उतरांनी न्हय, पूण आत्म्यान आमकां शिकयलेल्या उतरांनी आमी ही शिकवण दिता. आमी आत्म्याच्यो वस्तू आत्म्याच्या उतरांनी शिकयता. ज्या मनशाक आत्मो मेळूंक ना तो देवाचो आत्म्यातान येता ते मागून घेना. हें ताका एक पिशेपण आनी तो तें वळखून शकना, कित्याक आत्म्याचेच वरवीं ताची परिक्षा करूंक जाता. पूण ज्या मनशाक आत्मो मेळ्ळा ताच्यान सगळे वस्तूंचो वर्थ पारखूंक जाता. पूण ताचो काशा वर्थ कोणाच्यानूच पारखूंक जायना. म्हणटूच सर्वेस्पराचें मोण कोणाच्यानूच वळखूंक जायना. कोणाच्यान ताका शिकूंक दिवंक जायना. आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मोन मेळ्ळां. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. सर्वेस्पर कितलो कोनवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग चड करून चडना तसलो न्हय. तो एकदम मोगाल. सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो. तुवें रोचलाय ते सगले तुका दिनवासून सर्वेस्परा तुजे बोग तुजें वंदन करूंक.
तुजे राजवटीची मोहिमा गाजोवंक आनी तुजी पदवी पोरगोट करूंक. साबाब, सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्यो प्रमाणीकपणाच्यो. अशें सगल्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटीची लोकलोकीत मोहिमा पळीत जावं. तुजें राज म्हटल्यार सासणाचें राज. पिळगेचे पिळगेक तुजी राजवटी तोखता. जबाब, सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्यो प्रमाणीकपणाच्यो. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. सगल्यो ताच्यो कन्यो मोगाच्यो. सकला पडटल्यांक सर्वेस्पोर हात दिता. जुलुमांत चेपलोल्यांक तो नीट उबी करता. जबाब, सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्यो प्रमाणीकपणाच्यो. उद्गाराक आमी उबी रावया. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. एक व्हड प्रवादी आमचे मोदें उपसलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. ल्युका पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू गालिलियांतल्या काफारनावा नोगरान देवून गेलो आनी सोनवारा दिसा लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. तो अधिकारी आसलोले परी उलयतालो आनी ताचे शिकोवणे विशीं ती बारी ओजाप जाताली. मेळो देंवचार बसुल्लो एक मनीस देवस्थानांत आसलो आनी ताणें व्हडल्यान आड्डून म्हणलें, नाजारेतकार जेजू, सांग मातशें आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो बोस बी करूंक आयलाय तूं? तूं कोण तो हांव जाणो. देवाचो पवित्र केल्लो भक्त तूं. पूण जेजून ताका धमकावन म्हणलें, ओगो राव आनी ह्या मनशा भितरलो भायर सर. आनी देंवचार सगळे मोदेगोत ताका दोनीर आपटून, पूण ताका मातूय दुखय नासतना ताचे भितरलो भायर सरून गेलो. सगळीं ओजाप जालीं आनी एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, कसलें उतर हें! अधिकारान आनी पदवेन तो मेळ्या आत्म्यांक आज्ञा करता आनी ते भायर सरून वेतात. आनी ताची खबर गांवांनी आख्ख्या प्रांतान गाजली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. आमचे तयारीचो म्हणजे बागेवंताक वारमारीच्या सायबीण मांयचे जल्माचे परबेचे तयारीचो आज 3रो दीस. आनीक आज आमी खेरीत भाशेन नियाळ करता नीज क्रिस्ती जिविताची भोक्ती करून गोवाय जावं या.
नीज क्रिस्ती जिविताची भक्ती करून गोवाय जाऊया. बाबा भयणानो, आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नव्यान लक्ष घालुया जे आमकां आतांच स्फोट जाला. मेळो देंवचार बसुल्लो एक मनीस देवस्थानांत आसलो. मेळो देंवचार बसुल्लो मनीस देवस्थानांत आसलो. देवस्थान म्हणल्यार मंदिर. आमच्या काळार देवाचें घर. आनी जेजूय बी त्याच देवस्थानांत आसलो आनी शिकोवन दितालो. कितें घडटा आतां? जेजू शिकोवन दितना हो मेळो देंवचार बसुल्लो मनीस उलयता जेजू लागीं. कितें म्हणटा तो? नाजारेतकार जेजू, सांग मातशें आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो बस करूंक बी आयलाय तूं कोण तो हांव जाणो. देवाचो पवित्र केल्लो भक्त तूं. पळोवपाक दिसता की देंवचार बसलेलो मनीस दुसऱ्या उतरांनी देंवचार पासून जेजूक मानून घेता. तो माखलोलो म्हूण, तो पवित्र म्हूण, तो भक्त म्हूण. खरें देंवचार जेजूक देव म्हूण मानून घेता, भक्त म्हूण मानून घेता, माखलोलो म्हूण मानून घेता? ना. जाल्यार ह्या मनशा वरवीं हो देंवचार कितें उलयता? बाबा भयणानो, खरें म्हणल्यार ह्या मनशा वरवीं तो देंवचार हो तो मनीस जेजू खरेंच माखलोलो, खरेंच तो भक्त, तो पदवेदार हें मानून घेना. हें तो परगटना. हाची तो गवाय दिना. विस्वाशीन मोगाळ बाबा भयणानो, आमचे जिवितांत आमी क्रिस्तांवां जायते भाशेच्यो आमचे क्रिस्ती जिविताच्यो भक्ती करतात. ता म्हणटा हे कोविड-19 हो कोरोना वायरस ह्या पेस्तीक लागून, ह्या रोगाक लागून, ह्या दुयेंसाक लागून इगोर्जो, देवाची मंदिरां आनीक हेर देवळां, मस्जिदां भोंवन कशीं आसात, जंय पोरजेक वचून मंदिरांत, देवळांनी, मस्जिदांनी, इगोर्जांनी आपल्यो रिती पाळूंक मेळनात. आनी आतां थोडी उक्त्यो जायत वेतात. पूण हरशीं आमी आमच्या क्रिस्ती जिवितांत इगोर्जांनी येवन क्रिस्ती जिविताच्यो भक्ती रिती आमी पाळटात. आमी इगोर्जांनी येतात. पूण जीं सगळीं इगोर्जांनी ह्यो देवाच्या घरांत येतात ती हे आमी आतांच लक्ष घातलां ताचे प्रमाणे खरेंच नीज क्रिस्ती जिविताची भक्ती करतली. खरेंच जेजू माखलोलो, जेजू पदवेदार हो आमी ताचेर बावाट दवरतली आनी परगटतली, गोवाय दितली. म्हाका जाल्यार अशें दिसता आमी क्रिस्ती रितींनी, भक्तींनी मिसान जावं, नोवेनांनी जावं आनी हेर रितींनी वांटो घेतली 3 तरेचीं मनशां आसात. पयले
मेळो देंवचार बसुल्लो मनीस. मेळो आनी देंवचार बशिल्लो. देंवचारूय ताचेर आसा आनी मेळेपणांत आसा. मेळेपणांत म्हणल्यार वायटान जियेता, पातकान जियेता. मेळो मेळो आत्म्यान, मेळो क्रिस्ती जिवितान, घोडये बायल्यान नितोळ. बरें न्हेसून आयलोलो पूण भितर मेळो. असली मनशां एक तरेची, पयली तरेची मनशां भायल्यान बरी न्हेसून आयल्यांत बरी दिसतात पूण मेळी, क्रिस्ती जिविताक मेळी. मनशांक कशी मेळी न्हय पूण क्रिस्ती जिविताक मेळी. कोरें नीज क्रिस्ती जिवेत जियेनात तसली मनशां. पयली तरेची. आमी आमकांच पळोवन म्हणूंक जाय, हांव असलो मनीस, मेळो मनीस. इगोर्जेन येता धर्मीक रितींनी मिसांत आनी हेर धर्मीक रितींनी वांटो घेता मेळो मनीस. दुसरे तरेचो मनीस. मेळो बरोसभर देंवचार बसलोलो, देंवचार आसलोलो, possessed by devil. आनी तिसरे तरेचो मनीस नितोळ, नीज क्रिस्ती जिवीत जियेतलो. आनी खरी क्रिस्ती, खरें नीज क्रिस्ती जिवीत म्हणल्यार कसलेंच वायट ताचे जिवितांत ना, कसलेंच पातक ताचेर ना, कसलें मेळेपण ताचेर ना. आनी असल्या नीज क्रिस्ती जिविताची भक्ती करूंक आयलोलो हो देव मंदिरान, हो इगोर्जेन आयलोलो. बाबा भयणानो, चड करून आमी पयल्या मनशा भाशेन बरी नोवेनां आसात जाल्यार, फेस्त आसा जाल्यार आनी हेर कसली तर रिती आसा जाल्यार न्हेसून बरे भाशेन आमी येतात पूण भितर आमचें जिवीत मेळ्ळें. आतां हे पयल्या मनशा भाशेन दोन भाशेन वागतली इगोर्जेन हो देव मंदिरांत आसात ती. पयल्या मनशा भाशेन मेळ्ळी खरी, पातकान वायटान जियेतली वायट जिवीत आसात ती, पूण तीच दोन भाशेची. पयले आपूण वायटान पातकान आसा, आपूण वायटोवें पातकी मेळ्ळें जिवीत जियेता म्हूण जाणा, जागृताय ताका आसा. आनी इगोर्जेनूय बी आयला, रितींनी बी वांटो घेता, मिसांनी बी वांटो घेता, नोवेनान बी वांटो घेता, पूण बदलूंक सोदिना, बदलपाचें ना. तो बिश्टो ते मेळो देंवचार बसलेल्या मनशा भाशेन ताका जेजूचेर बावार्थ आसा म्हूण न्हय, तो बदलूंक सोदता म्हूण न्हय, तसली मनशां. देखूनच आमचें क्रिस्ती जिवीत खरें नीज क्रिस्ती जिवीत कशें दिसून येना आनी नीज क्रिस्ती जिविताची गोवायकी आमी दिना. दुसरे तरेची मनशां बाबा भयणानो, वायटान पातकान आसलोलो आनी आपूण वायट जिवीत जियेता म्हूण तो जाणा, आपले भितर कितलेच तरेचे पातक आसा म्हूण ताका जागृताय आसा. आनी ही जागृताय घेवन आनी खरी दूख धरून तो इगोर्जेन धर्मीक रितींनी जावं नोवेनांनी जावं मिसान जावं रितीरान वांटो घेता. आनी ताचो आवडो, ताचो उद्रेक ह्या जिवितांतलो भायर सरूंक
कोरे नीज क्रिस्ती जिवीत जीव ताचो वांगडो. भाव भयणानो, असल्या मनशाक सगळें कितें घडटा जाणा? जेजून मेळो देंवचार बसलेल्या मनशाक म्हणलो ते भाशेन कितें म्हणटा जेजू ताका, ओ गो राव आनी ह्या मनशा भितरलो भायर सर. ओ गो राव आनी ह्या मनशा भितरलो भायर सर. आनी देंवचार सगळे मदें गो ताका दोनीर आपटून पूण मातूय दुखय नासतना ताचे भितरलो भायर सरून वेता. सगळीं अजाप जातात. आनी अशें जायते फावटी रेतीरांनी नोवेनांनी आमी जायते सगळे घडलेलें पळयता. आज बाबा भयणानो, आमी आमचे सर्गीचे मायेच्या जल्माचे परबेक तयारीच्या तिसऱ्या दिसात आमी आसाव. आनी आमी घोडी मंदिरांत ना, थोडे कडेन मंदिरांनी घोडी आयल्यान जाय घराकूच रावन पूण हे रितीन ह्या मिसान वांटो घेता आनी जेजू आमचे लागीं उलयता आनी आमकां जेजू दर एकल्याक पळयता. आयच्या पयल्या वाचपान म्हणला ते भाशेन भाग्योन पावलो म्हणटा, आत्मो सोकटांचो ताव घेता देवाचो पुर्यान. मनशाचे गूट फकत मनशा भितर आसा तो आत्मो वळखता. हेच भाशेन भाव भयणानो, आमी आमचे घरा कडेन आसूं, आमी आनी खंयसरूय आसूं, तो देव आमचो दर एकल्याचो ताव घेता. आमी कसली मनशां ती मेळी मनशां जाल्यार आनी मेळी मनशां जाल्यार बदलूंक सोदतात तसली वायट हवेन जिवीत येता म्हणून पातकान आसा म्हणून ओळखून ह्या जिवितांतली भायर सरूंक सोदतात तसली मनशां जाल्यार जेजू हे वेळार आमकां दर एकल्याक पळयता. आनी जे भाशेन तो मेळो देंवचार बसलेल्या मनशाक म्हणले ते भाशेन आज आमकांय म्हणटा, ओ गो राव आनी मनशा भितरलो भायर सर. बाबा भयणानो, आमचें जिवीत मेळ्ळें पातकाचें खरें, पूण दुसऱ्या मनशा भाशेन जावंक जाय. म्हणजे हांव बदलूंक सोदतां. सायबा पळय मेळ्ळो हांव, पळय सायबा पातकान जियेतलो हांव. म्हजे जिवितांतली ही पातकां जेजू म्हाका आनी जेजू आमकां एके भाशेन आमचेय भितर आसलेल्याक हुकूम घालतलो आनी ताचें उतर आमकां सोडयतलें. आनी भाशेन बाबा भयणानो, आमी कोऱ्या ओ नीज क्रिस्ती जिविताक गोवाय जातले. सायबीण मायचें जिवीत नीज क्रिस्ती जिवीत. तिचे भाशेन आमी जावंक तिचे विनवणेन मिसांत आमकां देवाची कृपा मागया. दाना तोयरे वेडार आमी गीत घेवया. गिताचो अंक C30 पेज 41. C30 पेज 41. Bagar maginay ako संसार तुझो सायबा आमची कालचा तुका साय कुशेन ओपून दिता तुका आमची कालचा उबारता तुझ्या मोगा गवंडेता आमची कालचा उबारता तुझ्या मोगा गवंडेता आशा आमच्या काळजाची तुका सायबा कशी लागली तुशी तुझ्या मोगाची आमची भितर आशा वाडली आमची काळजां उबारता
तुझ्या मोगा गावडेता आमची काळजा उबारता तुझ्या मोगा गावडेता मोच्या बाबा भयणानो मोच्या आणि तुमच्या हातांतले बलिदान सुटपुतविदार देवा बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आणि मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्विस्पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या मोघाळ बापा, तुझे एकल्यास पुताचे आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसले बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेसूचे नांवी. आमेन. सुर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारीक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वडणिता, तुजी किर्ती पोरगोडटा. आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कुरपेन तुझ्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमीक. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी आनंदान स्तुती गायता. Sorves porto Sorgani संसार पला तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय Sorves porace navi Yeta takasu Utsorgi tuka soy soy Utsorgi tuka soy soy बापा करोस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोट. आपलीच कुशेन कोश्ट मरोन सुसुकवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची.
तीस पुरी जेवण जातूस ताणीं काल्स घेतली, कनोव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोबेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें इरोगोत. पातकांचे मोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. ये म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गोड पोरगोटुया. तुझ्या कुसानी उनोशी बोबोडा ओली तुवें आमकां सोडोयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, शिसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बाग्यून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी आनी मोठपाशी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरबसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर तांकां. तुजे इश्टाकुतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजे पोरचोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. बाग्यूंत आंकवार मारे, भलायकेचे सैबिणी सांगाती सांजे तिचो पोती बाग्यून दवरूंक दिता आनी सर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाताक तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. तुशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय.
कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकांक जेजूची शांती दिवया. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी ओ जेजू आमचे बोड आमची सक्ती जावंक येता. आमी नीज क्रिस्ती जिवितांतल्यान ताका गवाही दिवंक बाबार्थान सगळी तयारीन ताका घेवंक फुडें सोदता ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पयत संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजू दाखवेल आमी पहाटे ताच्या जीवन आमी जिवी. जेजू दाखवेल आमी पहाटे ताच्या जीवन आमी जिवी. दाखवेल आयल्या म्हज्या बाबा ती समटा माये मोगान ओदीक पोरपो गोच्या मोनान फाटेर बेंता गोचे मापा. जेजू दाखवेल आमी पहाटे ताच्या जीवन आमी जिवी. जेजू दाखवेल आमी पहाटे ताच्या जीवन आमी जिवी. प्रार्थुया. सुर्गींच्या बापा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणदारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस ओदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलोल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
सुरविस्पोर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं सुरपुद्विदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून या जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया. गिताचो अंक T48 पेज 224. T48 पेज 224. संसाराची तुगे राणी आमी दोशी किरकोळ भुरगी आमची गांवचे शेरांतली आयगे घालती ही विलोनी सोर बायटांतली सोर विघ्नांतली निबार माये सुलोकिनी गावात आमच्या गोरगोरांनी शांतीची आमची जिणी संसाराची तुगे राणी आमी तुझी किरकोळ भुरगी आमचे गांवचे शेरांतली आयगे घालती ही विलोनी